नमस्कार आणि माये मगाचो येवकार दोर आयताराक आमची एकामेकाची भेट जाता। तुम्ही पळयतात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिंस जेकब। इश्टानो कोणाय तरी विचारले तियात्र कसो लागलो, एक एकटो आपले व्ह्यूज सांगतलो। कोण म्हणटलो कॉमेडी बरी असली, कोण म्हणटलो स्टोरी बरी असली, कोण म्हणटलो ड्रेसिंग बरी असली, कोण म्हणटलो कांतारां बरी असली। आयज आमचे बरोबर आसा असलो एक कांतोरीस ताणें आपल्या कांतरां वरवीं लोकांची काळजां जिखून घेतलेली आसात आणि तो दुसरो कोणूच न्हय पूण रोजारियो फर्नांडीस। आता फर्नांडीस रोजारियो म्हटल्यार थोडे जबरशी वळखोचे ना, पूण रोजार दे बेनावली म्हटल्यार सगळीं वळखतात। Ami teatris, zaites cotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam cotão radis. Ami teatris, mola de gam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva teatris. तो रुजार बाब वेलकम तुका आमच्या डायरेक्ट दिल से या प्रोग्रामात। रुजार बाब तुका उगडास आसा तो दीस ज्या दिसा तुवें पयलेंच कांतार केल्लेलें आनी तें स्वताचें घडलेलें काय कितें? होय उगडास आसा। ती खबर जेन्ना रेकॉर्डिंग चलताली तेन्ना। कोणाचें रेकॉर्डिंग? रेकॉर्डिंग एडविन डिकोस्टाचें। आनीक त्या दिसाक आखीच टीम कोल्हापूर गेल्ली। जुझे रोड आनी जायते कलाकार आहले थिंगा, बेटी आसुंतीन, जुझे रोड, जॅक बी कोलवा अशे जायते। एक टिकेट हांव बेटीक ड्रॉप करूंक आयिल्लो, बेटीक आनी तेका आसुंतीनाक मारगांव। सो एक टिकेट कोण एकटो एक्टर पावूंक ना त्या दिसा। एडविन म्हणूंक लागलो तूं येता? हांवें म्हणलें हांवें कांय कपडे कांय ना थिंगा घेवचें म्हणूंक लागलो आनी हांव चडलो बसीन हेजिटेशन करून नासतना। पावले कोल्हापूर। आतां कोल्हापूर येना फुडें सगळे रेकॉर्डिंग कोत्तात हें कोत्तात। म्हाकाय उमेद जाली। एडविनाक म्हणलें कितें म्हाका एक दी रे कांतार, हांव म्हणटा कांतारां। सो कांतार तो म्हणूंक लागलो आपल्या लागीं कांतार ना, तूंच बरय। आतां म्हजेर आयलो प्रेशर, फर्स्ट टायम कांतार म्हाका बरय म्हणलां आनी बाय एक्सिडेंट हांव थिंगा पावलां तेंचे ग्रुपांत त्या। सो म्हाका नॉर्मनान एक ट्यून दिलो, रोजार असो एक ट्यून आहा बरोसो, ह्या ट्युनाचेर बरयता जाल्यार बरय। सो ट्यून तेन्ना हांवें झुमकोन मोतीन दवरलो कित्याक तेन्ना मोबायलचेर रिकॉर्डिंग ना, एंड्रॉयड फोन न्हू ते। सो हांवें तो ट्यून मनान दवरलो आनी वयर रेकॉर्डिंग चलता स्टुडियोन हांव सकयल तेंचे भासीन बसून कांतार बरयता। आनीक कांताराची स्टोरी अशी की म्हज्या मनान कांयच येना त्या वखदाक। एक प्ले चोयल्ले हांवें, वानेक प्ले। आमी तेन्ना वानेक प्ले नासताले, तेन्ना वानेक प्ले म्हळ्यार बरे फामाद आसले आनी आमी ते हितून पार्ट घेताले वानेक प्लेयान। हांवें एक प्ले पळयली, ते हितून एक बरीशी सीन लागलेली म्हाका, लायक जाल्ले, ती म्हज्या मनान उरलेली। लायक आंगवण म्हणून, ती आंगवणीन एक बापूय आनी गोबायलां ती बिजी आसतात आनी तो बापूय हाड काडटा बेगीन आनी ब्लेड हातीचेर धरून इसरोन कामाक बायलेक पावपाक वयता। आनी भुरगे न्हिदलेले आहा थिंगा ल्हान भुरगीं। सो वाटेर तेका उगडास जाता, आनी म्हजी ब्लेड हातीर उरली। भुरगे उठोत काय, ब्लेडी गात घालीत काय, आंगार ओडीत काय, खायत काय वो कितें अशें हुस्को घेवन तो धांवन येता आनी तेन्नाच ते भुरगे उठोन ब्लेडीक हात घालूंक वयताले। तो हुशाल जाता हांव रायट टायमार पावलो म्हूण आनी भुरग्याक खुशेन वयर उखलता ते भुरगे फॅन घुंवतालो तितून वयता। ट्रेजिडिकल डेथ, आनी हें डेथ कित्याक हे भुरग्यां ना म्हूण आंगवण केल्ली तेणी। सो हे स्टोरीन भुरग्याची आंगवण तेमी फारीक करूंक ना म्हणून देवान दिल्लें, देवान वयलें अशें ते मॅसेज केल्ली कांतार। आनी तें हांवें रेकॉर्डिंग केलें थिंगा। कशें रेकॉर्डिंग केलें तेन्ना पयलें रेकॉर्डिंग क्यू ट्रॅक दिताले आनी क्यू ट्रॅक दिली उपरांत तुका मागीर डबिंग करचो पडटालो। आतां तें इतलो हांव सारको उमेदीन कांतार म्हणपाक हांवें एका धपक्याक मिस्टेक नासतना तें कांतार केलां आनी म्हाका चान्सूच दिवंक ना तें डब करपाक। रोजार टायम जालो आमचो स्टुडियोचो, तेन्ना स्टुडियो टायमाचे प्रमाणे चलताले। आमचो टायम जालो, आमचो प्रोग्राम हें जालो तें जालो। म्हज्या पयलीं जुझे रोड कांतार म्हणटा स्टुडियोन, आनी
हांव आयकता तेजें वॉयस समहाव म्हजें सिंगींग ताका मॅच जावपाक लागलें आनीक तो सगलें हांवें क्यू ट्रॅक बी दिले उपरांत ते जुजे रोड आनी हेड बीन ते कांतारान चॅक कोत्ताले तेन्ना अरे हें कांतार हांवें केन्ना गायलां रे जुजे म्हणूंक लागलो तुवें गायलां मरे तें ताका हें कोत्ता आसतना मागीर तेणें सांगलें की ना हो तो भुरगो आहलो न्हू तेणें म्हणून सारको वॉयस मरे म्हणून अशें दॅट इज द फर्स्ट टायम हांवें म्हजें ओन कांतार कंपोज केल्लें म्हणजे सीडी करपाक तेन्ना सीडी कोत्ताले तेन्ना पूण तियात्रान न्हय ना तियात्रान कांतारां येवंकूच ना तेन्ना नॉन स्टॉप चलताले हय आनी जमनी वयले हेळ आनी वन एक प्लेस आनी आमी जमनी वयले हेळ कोत्ताले कांत मात म्हणटाले आनी ती सिंगींग आहलोले भुरगेपणासान कित्याक आमी स्कूल टायमाकसान आमी एक्टीव आहले प्रोग्रामांनी वा तशें करून ओके रोजार बाब तुजो कांतार बरोवपाचो प्रोसेस कितें आयडियेंतान कोबार जावपासून हांव हें विचारता कित्याक जायते जाण आमचे सिंगर आसात तांकां दुसऱ्या लागीं कांतारां मागोवन करची पडटा सारकें तो तुजो प्रोसेस कळलो जाल्यार तांकांय सोंपें जातलें एक कांतार बरोवपाक अच्छा बरो प्रश्न केलो तुवें कित्याक हांव जायते फावटी जायते जाणांची कांतारां पळयता तेन्ना तांचो फोकस आसना की ते सब्जेक्ट आहा तो जेन्ना तूं एक सब्जेक्ट हाडटा स्टे ऑन दॅट सब्जेक्ट एका कांतारान मागीर 2-3 सब्जेक्ट मागीर खंयचो सब्जेक्ट उगडास दवरता तो स्टार्ट एक कोडीन कोत्तात काबार एक कोडीन जाता दॅट इज द आतांची थोड्या सिंगरांची हें कित्याक तांचो फोकस हालता आतां म्हजो एक सब्जेक्ट आहा जाल्यार हांव स्टीक ऑन दॅट सब्जेक्ट आनी एक म्हजें इम्पॉर्टंट हें आहा त्या हितून म्हजें बरोवपाक आतां एक म्हजो सब्जेक्ट आहा सपोज ते दुबाव हांव कांतार स्टार्ट करतना ते दुबावाचे कितेंच हाडचो ना फर्स्ट ब्रीज पार्ट म्हणटात तो म्हजो आय वील कम समथींग आवटसायड लायक ओपारेशी मारून आनी मागीर हांव तितून स्टोरी गुंतता म्हाका चड आवडटा स्टोरी करपाक कित्याक आवडटा कित्याक स्टोरी सदांच लोक एटेंटीव रावता इवन म्हजें कनेक्शन जेजूचे पॅरेबल्स जेजू पॅरेबल्स हें करतालो आनी जायतो हजारान लोक तेजी पॅरेबल्स आयकतालो सो तो कॉन्सेप्ट मनान धरून हांवें चडशीं कांतारां केल्या स्टोरीची स्टोरी एक सांगतना लोक एटेंटीव रावता सो दॅट इज माय एम आनी फोकस कोणें चालोवचो हो म्हजो मेन हें आनी कांतार करतना दुसरें म्हळ्यार एक बरोसो उमेदीचो वो बरोसो मेलोडिकल ट्यून करप एक बरी हें आसूंक जाय तुका तो कित्याक थंय म्हाका जायते म्युजिशनान सांगलां तुजीं कांतारां आजोवपाक बरीं दिसता कित्याक तितून कॉर्ड वर्क्स आसता जायतो हांव गिटार वाजयता हांव म्हजें ट्यून करता स्वताचें आनी इवन तो आमचो जुजिनून आमी रेकॉर्डींग करतालो सिडीज बिडीज तो एक दीस म्हणटालो म्हाका उगडास आहा तुजार आमी कांतार 8 इंट्रो 8 बार कर 16 बार कर 32 बार कर इतली मेलोडी बरोवन पासून ती बायल ती पोन्नीच ताका नवें कापड कितलेंय नसय ती नवी जायना सो तो ट्यून पोन्नोच येता न्ही म्हणून सो हे ट्युनाचेर लक्ष दिवपाची गरज आहा आयज काल सिंगरांनी ट्यून करपाक कित्याक आयज युट्यूबाचेर जायतीं कांतारां चलता तेन्ना लोक कमेंट मारतात थोड्या ट्युनाक लागून लोक थोडे एप्रिशिएट करता आतां ट्यून नाजाल्यार ट्युनाचे आमचे कितलीं वर्सां जावन गेलीं तेच ट्यून आयकूंक येता ताका लागून रोजार बाब तुजें आतां तूं एक नवें कांतार कोत्ता आनी आयज तियात्रान म्हणपाक आसा ती एंग्जायटी जाता कांतार बरें वेतलें काय कितें जातलें काय कित्याक तुवें इतलीं वर्सां केल्या तूं जाता अजून पासून जाता पळय कितलेंय एक्सपिरियन्स आसूं आनी तूं कितलोय फामाद आसूं आनी कितलीं तुवें तियात्र करूं कितलीं कांतारां बरोवं जेन्ना फर्स्ट तियात्र रिलीज जाताना प्रेशर आसताच आमकांय जाता कांतार आमी तें परफेक्टली कितें बरयलां तें लोकां पर्यंत पावोंक जाय सो तें चुकोंक जायना एक लायन चुकत जाल्यार समटायम म्हज्यो मॅसेजीस चुकता सो एवरी वर्ड एवरी लायन लोकां बरें दिवपाक गरजेची आसता आनी तो प्रेशर आसता कांतार लोकांच्या कानार पडोंक जाय आनी तें ईच एंड एवरी वर्ड पडोंक जाय सो तो पयलो प्रेशर आसता रायमिंगाच्या बाबतींत कितें तुजें जायते कांतारां हांव पळयतां एक लायन दुसरी आसता रायमींग आनी दुसरी आसता तुजें कितें मत तेजेर सी रायमींग आहात ते न्हू थोडे हाय लक्ष दवरताय तेजी बट मातशें सावंड जाल्यार पुरो तशें कोताय या इज इट सावंड जाल्यार पुरो करप गरजेचें काय
रायमिंग करप रायमिंग करप गरजेचें. तेजेरूच तूं एक बरो सिंगर म्हूण गोमान येता न्हू. तुज्या एक बरो कंपोजर कंपोजर म्हूण गोमान येता. तुज्या रायम्स बरे रायम टू रायम आसूच जाल्यार रायम्स गरजेचे. सो तुजो प्रोसेस कितें हितून एक एग्जाम्पल म्हणजे कितें आतां सपोज से म्हाका ता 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 रायमींग आहा. कोत्ता दोत्ता सोत्ता. सो हे कॉमन रायमींग. हे सगळे कडेन जायते कडेन मेवतात तुका. थोडे रायम्स आसतात दोर कोर चोर. हे रायम फ्यू मेवतात तुका. म्हाजे हितून कोरून दोरून हे रायम आसतात. सो हांव कितें करता म्हाका कॉमन आहा तें नाका देखून हांव एक रायम काडटा. सपोज से दोर. ती लायन धोर म्हणटा सो एक लायन बरयता हांव. मागीर दोरांतल्यान तिका चोर येतले मोर येतले पोर येतले. हे सगळे लायमींग हांव बरयता बेश्टे. आनी मागीर म्हाजे सॉंगाची स्टोरी वयता वो सॉंगाचो म्हाजो कॉन्सेप्ट येता त्या प्रमाणे हांव थिंगाचो एक काडटा आनी हें करता. ओके. आतां एक सॉंग रायटर जावन हाचो फायदो कितें? भरपूर आसा सॉंग रायटर जावपाक. तूं सॉंग रायटर जाल्यार तुका मरण ना. कित्याक आयज काल तियात्र बरे उंचल्या दर्जा पावल्या. कांतरान जाय तियात्रान लोक कांतरांय आयकोंक येता. सो जेन्ना तूं कंपोजर जालो वा तूं सॉंग रायटर जालो तुका हेजे बरें वचपाची गरज ना. भिरांत ना. गरज ना. तुका तुजें सब्जेक्ट तुवें चिंतपाचें आनी तुवें कांतार बरोवपाचें. आनी कांतार बरोवप्याक चड डिमांड आहा. कित्याक कोणूय एक आर्टिस्ट आपल्या तियात्रान घेतलो जाल्यार पयलीं चोयता तेका कांतार जाता बरोवपा जाता तो. नाजाल्यार तो डायरेक्टराचेर पेज माझा डायरेक्टराची पेज. ताका फायदो ताका एक हें मेळटा ताका उणें म्हणजे सपोर्ट मेळटा. आपल्याक गरज ना हेजे कडची आपल्याक 2 कांतरां मेवतली. सो ताका गायल्या तियात्रान म्हाका फायदो आहा. तशें एक डायरेक्टरचें. रुजार बाबा आतां हांवें तुजे लागीं विचारलें तुवें जायतीं कांतारां गायलीं. तुजें कांतार खंयचें फेवरेट आनी कित्याक? फेवरेट जायतीं आहा. तितूंतले एक हितूंतले एक एवरग्रीन म्हणटा ते इनाम जिखलेलो फोटो. आयज पासून लोकांचे हितून ओके ते वॉलचेर ते भुरग्याक वॉलचेर भुरग्याक खाता तें एक सॉंग. देन देर इज जायतीं आहा. देव बरो दीस दिवं कांतार आहा. जायतीं अशीं मुगे सगळीं मॅसेज सॉंग्स आनी एवरी मॅसेज इज कनेक्टेड टू द बायबल. आनी एक कितें आतां एक सॉंग म्हणचें इज अ स्टोरी. होय स्टोरी. तियात्रूच म्हटल्यार जाता. कांतारांतल्यान. येस. आतां तुजी एक सायड लोकांक खबर ना ती खंयची आसतली. रुजार ते बेनावली म्हणून जाणा पूण एक आमकां एक गूण आसता की तो लोकांक आजून खबर ना. तुजी कसली आसतली? म्हजें गूण म्हणल्यार सी आय एम अ गूड सेल्समॅन. आय कॅन सेल एनीथींग. अच्छा. कित्याक पयलो सेल्समॅनाचें काम करी? येस. ओके. सेल्समॅनाचें काम केलां हांवें. आय वॉज एरिया सेल्स एक्झिक्युटीव फॉर वायन कंपनी एंड बियर कंपनी. अच्छा. So without any efforts, I can go to any 5-star, any fine dining hotel, any shack, any wine stores. ओके. ही आतां आमकां खबर आसोंक ना. ही खबर आसा. आतां लोकांकूय कळली. आतां एक म्हाका सांग तूं म्हणटा वायन आनी बियर हाचो तूं सेल्स हांव सेल्स एक्झिक्युटीव आसा. आतां तो वायन बरो हें बियर बरें म्हूण सांगपाक तूं टेस्ट केलोलो ना? हांव ड्रिंक करना. ओके. हांवें ड्रिंक करूंक ना पयलीं लॉंग बॅक. आतां केन्ना तो वायन घेता इट्स गूड फॉर हार्ट. ओके. पूण मागीर लोकांक कसो सांगतालो तो दीस वायन इज बेस्ट दीस बियर? म्हजे मॅनेजर म्हाका विचारताले न्हू. म्हजे मॅनेजर्स म्हाका विचारताले अरे तूं टेस्ट करना सो हाव यू वील सेल. हांव ताका सांगतालो सेल करूंक तुका टेस्ट करपाची गरज ना. इफ यू हॅव अ टंग यू कॅन सेल एनीथींग. सो जिबेन कितेंय आमच्यान विकपाक जाता. कन्विन्सिंग पावर तुकडे आसूंक जाय. तो म्हजे कडेन आसलो इन सेल्स एक्झिक्युटीव. आनी आय डीड इवन फॉर म्हजे कलिग्स आसलेले सेल दुसरे एरियाचे नॉर्थाक सावथाक हिंगा थिंगा एरिया आसले. माय रेकॉर्ड वॉज ऑलवेज टॉप. या. वाय? कित्याक तुजी जीब बरी आसली. होय. आनी हांव ते कन्विन्स करपाक बरो आसलो. आनी दुसरो एक म्हाका हें जातालो एडिशनल सपोर्ट. हांव तियात्रीस. कोणें धाडा गेले जाल्यार पोतून धाडना. ओके. प्लस पॉयंट आसलो वो. प्लस पॉयंट आसलो. ओके.
आनी कितें तियात्रीस आमच्या घरा येयलो वो आमच्या हितून येयलो बरें जायना ताका परत धाडपाक सारकें हेंच आसतालो. आनी ताका हांव कितें दुसरें म्हणल्यार तितून ते बेनिफिट्स आसताले जायते ते कंपनीनी ते डायरेक्ट हांव टू द रिटेलर दितालो. ओके. नॉट टू द होलसेल स्किम्स बा कितें आसता ते डायरेक्ट टू द कंज्युमर. तो आतां शेकाचेर आहा सपोज ताका 1:1 आहा एक कंपनीचो ऑफर एक घेयलो एक फ्री. सो तो होलसेलर कितें करतालो तो आपल्या दितालो आनी तांकां बरें कांय दिनासलो. सो आय यूज टू गीव डायरेक्ट टू द ते मागीर बोर्ड मारून 1:1 सो प्रमोशन जालें. ओके. तो टेस्ट केलो. आतां रुजार बाब तुवें जायतीं कांतारां घेयलीं रिकॉर्डाक फुडले पिळगेक हय पळोवं सारकी कितें आसा तुजे कडेन? जायतो वावर आहा सगलो फ्रॉम युट्यूबार आहा म्हजे कडेन. हांव पयलोसून कलेक्टर मुगेलो. आय डोंट नो आतां UK वयता आसतना आमकां पेपर वर्क जाय पडटलो कटिंग्स जाय पडटली म्हाका खबर नासली पयलीं. बट आय बेश्टी म्हज्या मनान येयलें की कलेक्ट करून दवरया खंयचे पोस्टर्स पेपर कटिंग सगळे म्हजे कडेन हार्ड ड्रायव्हान सगळे सेफ आहा कंप्युटरान सेफ आहा म्हजे कडेन. गुड. आमचे भुरगे जे नवे तियात्रिस्ट जाता तांकांय सांगणें. आतां तूं लंडनाक वेतलो जाल्यार तुजी हिस्ट्री मागता सारकें तुवें काम कितें केलां. सो एक संदेश म्हणजे असो की तुजे पेपरार केन्ना येयलें तें काटींग कातरून दवर. काटींग म्हणजे तोच कुडको कातून नाका तो आख्खो पेपर आसपाक जाय ती डेट आसपाक जाय खंयच्या वर्साक येयल्लो तो. आनी आतां पयले तरी कटींग दवरताले आतां कटिंगूच गरज ना कित्याक आतां सोशल मिडियाचेर एक आर्टवर्कूच येयलो न्हू. यू कॅन सेव दॅट ऑल्सो न्हू. तो फोटो सगळे आख्खो प्रोग्राम सेव उरता. येस. म्हाका सांग तूं पयलोच खंयच्या कोणाच्या तियात्रान आयिल्लो? हांव चायल्ड आर्टिस्ट म्हण येयल्लो पयलो दॅट वॉज इन 1980s. पिटर देबेनावले. ओके. म्हजो आमचे फॅमिलीन कोण तियात्रिस्ट ना. म्हजो तित्यू मात एक जमनीयले खेळ नासतालो आनी म्हजो कजन जमनीयले खेळ नासतालो. आनी तेन्ना मोरायस आनी थेंबो ते हेळ आनी आमच्या घरा कडेन आमगेर ओल्डमाडशेगेर म्हणटात आनी आमचें राशीचें व्हडलें घर जॉयंट फॅमिली व्हडलें घर. घरा फुडल्यान देखून आमचे खेळ नाचयले तेन्ना ते खेळ हांवें पळोवप आनी एक उमेद जावप की जायतो लोक पळयता हें पळयता आमकां एक उमेद जावप ते पळोवन. सो ते खेळ नासता आसतना तेंची कांत बांद ते म्हणप रोखडे भुरगे म्हणटा रोखडे कॅचअप करताले. सो ते म्हणटा आसतना म्हाज्या कजनान म्हाका पयलो आनी इंट्रोड्यूस केलो एज अ चायल्ड आर्टिस्ट पिटर देबेनावलेगे एक तियात्र क्लिओफास म्हणून. तेन्ना हांव विलियम दे कोत्तोरीन तेन्ना त्या तियात्रांनी मेवलो. हांव चायल्ड आर्टिस्ट इन 1980s. आतां हांव प्रोफेशनल स्टेज म्हणटा कित्याक आदी एक म्हणणी आसलेली तूं जिवियाना नाच जायत जाण म्हणटाले तूं जिवियाना गोमंत विद्यानिकेतन म्हणजे सारकें तें नाचल जाल्यार तूं व्हडलो तियात्र. हय बॉम्बे एक बांगवाडी म्हण आसतालें हॉल ते भशेन तें एक हॉल तूं तितून नाचलो प्रोफेशनल जाला. सो आतां भायर आमी वन एक प्लेस करतात कॉलेज टायमाक. आमगेलो एक फ्रेंड आसलो सेबिविंडो देबेनावली तो जमनी वयले खेळ बरयतालो वन एक प्ले आमी तितून नाचताय. सो म्हाका एक प्रोफेशनल स्टेजीचे चान्स पडलो 1991 आनी म्हाका लिनो फर्नांडीस आमचो कॉमेडियन सांजोजे आर्यल ताणें ताच्या तियात्रान म्हाका एक संदी मेवली आनी हांव कांतार कोत्ता म्हणटूच म्हाका एक ओपनिंग म्हणून चान्स मेवलो आनी एक इन्स्पेक्टराचो रोल हांवें केलो. आनी तेन्नाच तें लाडला पिक्चर कितें रिलीज जाल्लें तितून तो एक बरोच फामाद डायलॉग लागलो डू यू अंडरस्टँड यू बेटर अंडरस्टँड म्हणून वचपाचो. एवरी टायम तो त्या तियात्रान तो डायलॉग आसलो आनी तो बरो कॅची जालो रोल आनी हांव नोटेड जालो मातशें कांताराक लागून आनी परतीक लागून. दॅट इज द फर्स्ट टायम आय केम ऑन. मागीर तेन्नासान तूं प्रोफेशनल सारको कंटिन्यू. मागीर मदेंच गॅप पडलेलें तुका गॅप जायती वर्सां मदेंच करूंक ना तुवें म्हणजे मे बी तुज्या कामाक लागून? हांव कामाक आसलो पण कितें आसलें जाणा तूं हांव सायड बाय सायड तियात्र करतालो नॉट अशें करून प्रोफेशनलान सगळ्या पळोवन हांव सगळ्या डायरेक्टरान नाचलां. मागीर आफ्टर दॅट गॅप म्हाका दिसता आफ्टर दॅट व्हेरी लॉंग गॅप तूं म्हज्या तियात्रान आयलो रडो नाका आयलो तियात्रान. हय ते आमी तेन्ना तियात्र करताले ते भुरगे काउंटी कॉन्स्टिट्यूशन विलेज शोज हे शोज तुज्या तियात्रान हांव रडो नाका येयलेलो
आनी तुजेच तियात्रान म्हाका दिसता ती हांव फर्स्ट टायम आउट ऑफ इंडिया गल्फाक दुबय एक शो केल्लो तेन्ना आमी आख्खो म्हयनो करताले न्हू गल्फ. होय होय तो गल्फाक हांवें राजवटकी केला तुजो राजवटकी केला शो दुबय. दॅट इज माय फर्स्ट गल्फ एंट्री थ्रू युअर शो. आनी तुजो आमी रडो नाका करून मागीर सातांतून तियात्र केला. रोडा नाका फिल्मूय केलें तुवें होय फिल्म केला आनी तितून तुजी भुमिका बरी केल्ली तुवें. एक घंटे कर्नाटकाचो आसता तो रोल आसता आनी मागीर तो दुसऱ्यांक चेडवांक तो विकता पूण मागीर स्वताची धूव हय स्वताचे दुयेंची दुयेक फेल म्हणटो आनी तेन्ना मागीर कळटा एक चेडूं म्हणचें कितें एक धूव म्हणचें कितें तें. त्या रोलाक लागून अजून पासून तिची ती हिरोईन आहा पळय सिल्विया सिल्विया तेजें चेडूं अजून पासून म्हाका लायक करना म्हणटा. एक दीस मेवलें म्हाका तुका अजून तें लायक करना बिकॉज तूं ते तो रोल करतालो सो तेका लागून एक दीस म्हणलें म्हाका. बरें तुजार बाब म्हाका सांग तुजो दीस कसो सुरू जाता. म्हजो दीस मागण्यांतल्यान ओके आय स्टार्ट उठलो म्हणटच म्हाका बायबल वाचपाची संवय. हांव बायबल वाचता म्हजें मागणें करता आनी हांव फ्री आसत जाल्यार म्हजो घरा कडेन गार्डनिंग म्हाका प्लांटींग करपाची संवय. हांव गारफा रोयलें हांव भेंडे रोयता भाजी रोयता घरा कडेन फाटल्यान आनी तो म्हजो तियात्र ना जाल्यार तें काम. किचन गार्डन आसा सायडीन पण जाता नॉट किचन गार्डन आमकां फाटल्यान इल्लोसो शेताचो हें आहा जागा. ओके बरें बरें व्हडलें तर चड व्हडलें न्हू धाकटुलो आहा बट हांव थिंगा थोडी कोणगां रोयता केन्ना भेंडे रोयता टोमाट रोयता ओके भाजी रोयता आनी आतां हांवें थिंगा गारफां बारफां गायल्या हिंगसो हांव कणकवली म्हणटा थिंग गेलो झाडां हाडूंक ती झाडां हाडून लायले आहा जाल्यार लागल्या फळां दिवपाक लागली. हायले आंबे बरें दिसता कित्याक जेन्ना न्हू तूं रोयता तूं खाता बाजारांत पयशे जाय ते मेवता तरेकवार फ्रूट येयलो हाय वायले इम्पोर्टेड पासून. आनी कितें जाला आमी थोडे जाण रोवपाक वचना कित्याक आमी म्हणटात तें आमकां खावपाक मेळटा पूण तुजे पिळगेक खावपाक मेळटा. पिळगेचे सोड तूं आसतना आतां गार फार मेवता रोखडेच मेवता. तुवें रोयल्लें तुवें खावपाक बरें दिसता फळ. तुजो फेवरेट तियात्र खंयचो आसतलो तुजो रोलूय त्या तियात्रांत. म्हजो फेवरेट एक रोसवनाचो तियात्र एस माय लॉर्ड. तितून चित्रा बरेर म्हाका एक रोल आहलो आनी इट वॉज सारको लँडलॉर्ड कहो तो रोल आनी कोणाक बरयल्लो सो तो तेणें करूंक ना आनी तो म्हाका पडलो. सो तो एक डॅरिंग कसो रोल तो एकदम बरो तियात्रूय बरो आहलो आनी तो रोल म्हाजो लोकांक आवडलोय बी. एस माय लॉर्ड. आतां तुवें सांगलां की कांतारां तूं स्वता बरोवंक लागला पूण कोणें तुका सपोर्ट केलो तूं करतना तें बरोवपाक कांतार ना ना हें अशें न्हू अशें जावपाक जाय कितें जावपाक जाय अशें केन्ना ना तशें आजून पासून कोणें सांगना म्हाका. सो स्वता तूंच करपाक आनी तूंच करूंक लागला. हांवूच म्हजी स्वताची हांवूच कांतार बरयता. आतां पयलं सांगता तुका इवन पयले पासून हांव केन्ना म्हाज्या ट्युनाक लागून चड मातशें हें जातालें म्हाका कित्याक म्हाका एक संवय आहा म्हाका कॉपी करूंक नाका ट्यून. म्हजो कॉपी जाता काय म्हाजी बायल मातशें शिडोकीशी. हांव गिटार घेवन घरा कडेन ट्यून करता जाल्यार हो आयकलो दिसता मरे मागीर ते मागीर खूंय आयकलेलो मागीर तें उगडास करता अमकें कांतार अशें वयता. हांव मागीर झुमकन ताका मेळट जाल्यार हांव तो मागीर कॉर्ड वर्क चेंज करून तो गुंडायता. हिंगा म्हाका मातशें ट्युनाक लागून हें करता बट करेक्शन वायज कोणें हें करूंक ना. सो तूं करता तें फायनल म्हाजेंच फायनल. ओके कित्याक चोय आमी एक सब्जेक्ट हाडटात तो न्हू तूं हें म्हणूंक सोदता की कोणें डायरेक्टरान म्हाका कितें सांगलें ना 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 कोणें तुज्या शेजाऱ्यान वो केन्ना भुरग्यापणा ना ना तशें कांय सांगना आयज पासून उगडास सांगला. ओके एक टायम असो आसलो की तुवें सांगला ते तुजो ताळो आमचो जुजे रोडाक मॅच जातालो सो तेन्ना कितें दिसलें रोज आमच्या जुजे रोडाक कितें दिसलें वो तुका कितें दिसलें आपूण तुवें स्थितीत भायर तुजो ताळो ते भाशेन जाला वो तुवें इमिटेट करपाक केलें. ना हांवें इमिटेट करूंक ना. जालें कितें तुका तें फर्स्ट कांतार म्हणटाना सांगलें म्हणटा तो स्टुडियोन कांतार म्हणटालो म्हज्या पयलीं आनी हांव तेजें तें कांतार आयकतालो आनी म्हजो ट्यून आहलो एक बरो सिंपलसो ट्यून तो
सडनली दी सिंगींग ताका कशें टच जालें ती म्हाका खबर ना पयलीं सद्या पूण हितून एडविनान चड स्ट्रेस केलें रुजार तूं झुजारा भाशेन दिसता आनी म्हाका तो झुजा रोडाचेर ट्यून हाडूंक लागलो आनी म्हाका कांतरां दिवपाक लागलो आनी तेजे भाशेन कर स्टुडियोन मातशें गुणाय अशें मोड हें करूंक लागलो आनी हांव ते आमकां नेम एंड फेम जाय आसली कांतरां तर इजिली मेळटालें रेकॉर्डिंग तितूर गाजतालीं सगलो लोक जुनियर झुजा रोड करतालो जुनियर झुजा रोड करतालो म्हाका भितरलें हायल्या भितर जालें आनी एक बरो इनसायड हें खबर ही एक दीस नॉर्मन पळयत गेल्लो कडेन झुजा रोडान ताका म्हणलें दिसता म्हाका नॉर्मनान सांगलेली कितें खबर सो आरे तो भुरगो कोण झुजा रोड म्हणटा तो तुगे कोण फॅमिलीचो तुगे चेडो जुनियर म्हणून तूं अशें करून हांव सोजमल्लो झुजा रोड म्हणजे बेजार आहा म्हण ताका लागून पळय म्हाका तो केन्ना मेळोंक ना पर्सनली सो तेन्ना तेणें उतर म्हणलें एनीवे म्हजें नांव दवरता तो हांव नांव हरो हांव पळयत आहा पूण तो नांव दवरता पूण तें म्हाका भितरल्या भितर हायल्या भितर जातालें आनी एक दीस हांवें म्हाजो प्रोजेक्ट करूंक हांव मेनफा बरें गेलो मेनफान म्हणलें हें नांव जाल्यार तूं येनाका जुनियर झुजा रोड घेवन जायनाका तुगे घेवन जाल्यार हांवें कांतरां 15 कांतरां बरयलें आनी गेलो आनी ताका चॉयस दिला सिलेक्ट कर 12 कांतरां ह्या सेटींग तेन्ना ती सो हांवें म्हणलें कितें करता हांवें रुजार मिनीन ते बांदार एक म्हाका लायक जातालो हांव भुरगेपणीसून तेगे फॅन आसो सो हांवें रुजार ते बांदार गायलें हांव तेंगे थिंगाचोच नेबर सारको अच्छा आमी सगळे थिंगाच कमला थोड्या कडेन बॅन रोज फन मेळटा मागीर हो मिनीन ते बांदार आनी हांव चारूय थोड्या कडेच ते सगळे ते बांद आमगेलो बांदार सो बांदार म्हाका तें बरें सॉंग ना म्हणून हांवें केलें रुजार दे बेनावली करया म्हणलें आनी त्या वक्ता आनी एक मिनी मारियोन म्हाका तेजो मिनी मारी बरो फामाद सिंगर आनी अशें करून तेकाय बरो लोक जायतो सिंगिंगा लागून वाकाणटालो आनी आमी तेजे बरे फॅन पयलेसून तेणें एक उतर म्हणल्यार रुजार तूं तुगे कित्याक कोना लोकांगे नांव कित्याक उजा कोता हें म्हाका बरें तोपलें आनी तेदोनसून हांवें हें जुनियर झुजा रोड म्हणटाय तें काडूंक लायलें नांव सो आतां तूं रिपेंट कोत्ता तें खाट केलें आनी आपलें नांव दवरलें म्हणून ना म्हगे ओरिजिनलिटी येयली ओके ओरिजिनल म्हणटाय तो येयलो आनी हांव आयज पासून जायते जाणांक कोण इमिटेट कोताय तेंकां सांगता हांवें एक ब्लंडर केला बट देवान म्हाका तितून भायर काडून आयज हें नांव फामाद जालें तें नांव न्हू स्वताचें नांव फामाद जालें रुजार दे बेनावली म्हणटाय तें आनी एक स्टँड जालो मार्केटान एक लोकां मदीं एक नांव जालें हांव ते कोण इमिटेट कोताय तेंकां सांगता तुगे ओरिजिनलिटी कर कॉपी करूं नाका कित्याक हांवें एक ब्लंडर केला हांव तितून आसलो जाल्यार काबार जावपाचो कित्याक कॉपी कोत्ते जाणा इमिटेट कोत्ते जाणा थोडो वगत तूं लिमीट थोडो वगत चलता मागीर तूं चलना आनी हितून जायत जाणां हांवें तांकां जायरे सांगलां आयज तें नाय तेंकां तितलें काम देखून आयज इमिटेट कोत्ताले ते कॉपी कोत्ताले ते ओके आमच्या आयकुप्याक सांगपाचें म्हटल्यार तियात्रिस्तांनी जायतें आपलें योगदान दिलां तियात्राक आतां तुमकां घरा बसून पळोवपाक मेवता तियात्र जावं कांतारां जावं आमचे सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर जॉयविनान कास्ट तियात्र घातलेले आसात फिल्मां घातलेली आसात कोंकणी अजुनूय कोणी पळोवंक ना पळोवपाक जाता सवाय दोरेन आनी तेवूय जालें की ती आख्खी फामील घेवन शेजाऱ्याक पासून आपोवन तें फिल्म वो तियात्र पळोवपाक जाता म्हजो तियात्र सांत पाद्र पियो जो बरोच गाजलो तो तियात्र आतां हांव ऑगस्टाचे 15 तारखेर ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येतलो OTT सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हाचेर सो पळोवपाक विसर नाका तो रुजार बाब तुवें तियात्रान कांतार म्हटलें आनी ताचो बरो रिस्पॉन्स येवंक ना ताळयो पडोंक ना वॉट यू फील कितें जाता तुका हांव एक बिलीव करता की हांव आदीं हें जातालो की ताळयो पडनात जाल्यार दूख जाताली अरे कांतार सोजमल ना काय लोकांक सो म्हाजें एक हें सिंगींग करतना लास्ट बेंचेर सोडया इतू लावड मुगेलें सिंगींग करप थोडे मायक मुगेले हांवें चोयलाय तांकां झूम करून देंवयताय हांव कांतार म्हणटा कित्याक मुगे सिंगींगूच ते भाशेन की हांव मनान दवरता की लास्ट पळय टिकेट काडल्यार लास्ट सिटार आहा तेका आयकोंक जाय कांतार सो जेन्ना ताळयो पडना तेन्ना हांव चिंतालो की कांतार सोजमल नाकाय हांव इतलें तर खर्चान म्हणटा म्हाका एक फादरान सांगलें बाबा ताळयो पड तेंच कांतार न्हू सारकें ओके तुगे कांतरान लोक चिंतूंक उरता तुगे कांतरान ते वगत चिंतता सोन तो इसोता ताळयो देखो मारूंक एक पावटी कॉमेडी पासून कोत्ता आसतना
लोक एक फावट हांसोना म्हणून पण हें जावपाचो जोड ना. मरे लोक हांसना आयज उड ना थोडो लोक तुका हांसपाचो ना थोडो लोक भितरले भितरले तुका एप्रिशिएट करता एप्रिशिएट आनी मॅसेज घेवन येता सगळें घेवन सायलेंटली लोक तुका घेवन गेलो कांतार मागीर उलयता शी कांतार बरें आहलें कॉमेडी बरें आहलें अशें लायक मागीर उलयता सायलेंटली वखता लोक रुजार बाब तुज्या लायफान तुका एक बूक वाचूंक मेवलो जाल्यार खंयचो वाचतो बायबलच बायबल त्याच्या भायर आनी कांय ना ऑल मॅन मेड थिंग्स ती तुका तितले वगत नॉलेज दितली आणि हो बायबल इज हायेस्ट सोल्ड बुक आय सोल्ड बुक 5 million कॉपीज ऑथेंटीक ताच्या वयर सेल जालेले आसा आनी इट्स अ रियल वर्ड ऑफ गॉड आणि ह्या बुकाक सीजन लागोना वेळ लागोना खंयच्याय वेळार तुज्यान उगडून वाचूं हांवें ती सोय केल्ल्या दिसाक 2 फावटी वाचपाक आनी हांव तो वाचता आनी आय विल नेवर लीव बायबल ओके व्हेरी गुड देवाक पयलो सदांच फुडें दवरपाक जाय आतां म्हाका सांग आतां सद्याक कसल्या टॉपिकाचेर तुजें कांतार चालू आसा म्हणजे 3 शो चालू आहा एक आमी इस्टराक रिलीज केल्लो फ्रांसीस देतुयेचो तोय चालू आहा हे पावसाक हांवें 2च शो गेल्ले एक मिलाग्रिस दे चांदो ताकिला शॉर्ट्स आनी दुसरो आमचो कॉमेडियन रिस्टन दू तुजी रगत म्हाजी तुका आतां वेळ मेवता केन्ना कांतारां करपाक कांतारो करपाक हांव जेन्ना फ्री आसता न्हू जेन्ना तियात्रांची राशी ना तेन्ना हांव म्हाजे ट्यून पयले रेडी करून दवरता ओके ते म्हणजे म्हाका पयले म्हाका तो बरो आवडीचो ट्यून मेवंक ना जाल्यार हांव कांतार कंपोज करूंक वचना हांव पयले ट्यून कंपोज करता आनी मागीर ट्यून करून हांव ते रेकॉर्ड करून दवरता रेकॉर्ड करून दवरले उपरांत कांतारांक तियात्र म्हणटा तो पावलो एक 10-15 दीस आहा आनी रिलीजींग डेट मेवली बाबा इतले दीस सो म्हाका प्रेशर येता बाबा तेजी कांतार रेडी जावंक जाय सो ते हांव कांतार रेडी करून दवरता तुजो आवडटो दादलो सिंगर कोण आनी बायल सिंगर कोण ऑलवेज फेवरेट फ्रॉम चायल्डहूड जुझेरोड जुझेरोड आनी बायल चेडू मनीस बॅटिनस बॅटिनस आमच्या बोंबयचे बॉम्बेचे बॅटिनस तेगे ती कांतारां केन्ना संदी मेवल्या तुका ताचे बरोबर एक्टींग करपाक वो कांतार म्हणपाक ना मेवल्यार कोत्तलो ऑफकोर्स ओके सो बॅटी बाय तूं पळयता जाल्यार आमचो रुजार जे बेनावली एक ताची इच्छा तुज्या बरोबर एक डुएट म्हणपाचें रायट ऑफकोर्स सो ही इच्छा पुरी जाल्यार पुरो तूं आतां कांतारां कोत्ता ती चड एन्जॉय खंयची कोत्ता युट्यूबार करपाची काय स्टेजीर ना यूट्यूब इज माय सेकंड चॉयस म्हणटा ते भाशेन कितें जालें जाणा जेन्ना हांव कंपोज करता म्हाजे ऑडियन्स लायव्ह ऑडियन्स पळय आहा तेका म्हाका सदांच टच करूंक जाय ते ऑडियन्साक आय रायट सॉंग्स फॉर आमगे तियात्र ऑडियन्साक आतां ही यूट्यूब येयल्या म्हणटा ती सेकंडरी प्लॅटफॉर्म आतां आनी मुखार आनी कितें येतलें खबर ना कळ्ळें तुका न्हू जेन्ना हांवें म्हाजी फर्स्ट CD केल्ली इनाम जिखलेलो फोटो ती कोणें म्हाजी आख्खीच यूट्यूबार गायली आनी म्हाका खबर ना यूट्यूबार गायली म्हणटच ऑडियो ना व्हिडिओ व्हिडिओ तो व्हिडिओ यूट्यूबार घातलो आनी हांवें कॉलेजीन कंप्युटर केला म्हाका कंप्युटर नॉलेज आहा म्हणटच हांव सायबरान बसतालो जायते फावटी वचून सायबरान बसतालो आनीक म्हाका कोणें सांगलें तुजी आख्खी CD घातली म्हण कोणें हांव वचून सायबरान पयलें चॅक केलें चॅक केलें कोण एकलो तेका सांगलें बाबा चोय हो वावर आमकां कोत्ताय लोकां पासत आनी तेका जायते एक्सपेन्सीस आसता आनी तेका बरी मेल घायली तेणें रिप्लाय करूंक ना म्हणून ते विथड्रॉय करूंक ना बट सडनली ते व्यूज दिसती पडले म्हाका इतलो लोक चोयता तर हांवें कोणा लागून केलां हें ऑडियन्साकूच न्हू वाय एम लुकींग फॉर मनी कितें हांवें तें चिंतलें म्हज्या भावान एक म्हाका सांगलें अरे बाबा तूं मॅसेज कोत्ता एक ऑडियन्साक लोकांक तूं तें कितें चोयता ह्या वाटेन ऑडियन्स मेळटलें तुका घाल वच दी सो तेन्ना हांवें चॅनल ओपन केलें म्हाका यूट्यूबाचेर आनी हांवें म्हगे परतून ती कांतरां एक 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 करून घातली यूट्यूबार घातली सो आतां हें यूट्यूब म्हणटात तें आतां जनरेशनाक बट हांव म्हाजो फोकस करता फकत आतांच्या ऑडियन्साक तें टच करता स्टेजीचे आनी तें कितें तें कोत्ताना तुका इन्स्टंट रिजल्ट थिंगा मेवता रिजल्ट कांतार काबार जालें लोक तियात्र काबार जालो उलयता कांतार बरें आहलें येत भितर सांगता कांतार बरें आहलें एक सिंगर सक्सेसफूल जातलो जाल्यार कितें गरजेचें जशें हांवें तुका सांगलां आतां एक सिंगरान आपलो सब्जेक्ट हाडटा तो फोकस घालोवपाक जायना वो तो कितें सांगूंक सोदता तेच फोकसाचेर लावंक जाय आतां एक सर्कसाचेर एक दोरयेर चलपी एक मनीस तो एक रॉड घेवन दोरयेर चलता तर
तेजो फोकस भायल्यान ताळयो आसता बोबाड आसता हें आसता तें आसता तेणें फोकस हालयलो जाल्यार तो दोरये वयलो पडटलो तो दोरयेर चलता तो तेणें आपलो फोकस धरून चलोवंक पडटा तो ते सिंगरानूय तसोच आपलो फोकस हालोवपा शिरपणा एक सब्जेक्टांतलो स्टार्ट एक करून करून काबार एक करूंक ना दुसरें सक्सेसफूल एक सिंगर जातलो जाल्यार तेणें ट्यून करपाची गरजेची कित्याक हांव जाल्यार सगळ्यांक सांगता की कितलीं वर्सां जावन गेलीं आमकां ते रॉबिन वाजाचे बॉयराचे आल्फ्रेड रोजाचे ट्यून आयकूं येतात आमी कित्याक हितून आतां कितू सवलती आहाय कीबोर्ड वाच मेळटा हें आहाय तें आहाय कोणा कडेन दवरून बेश्टो एक हाम दिवंक गेले कॉर्ड वक्त तो फॉलो करतलो तशें हांव ट्यून करतालो पयलीं आतां हांव गिटार वाजयता हांव कीबोर्ड आहा म्हाका कडेन घरा कडेन हांव गेले ट्यून करपाकूच तो उजार करता सो ट्यून गरजेचें कित्याक आतां लोक ट्यूनाकूय लोक चोयता मेलोडी आहा जाल्यार बरी आनी तुजे सब्जेक्ट सिंगींग म्हणटा तुका गरजेचें तुगेलें वॉकेबुलरी तुगेली आतां सिंगिंगाक तुवें केन्ना ट्रेनींग घेतलां वॉयस आतां जायते जाण वॉयस ट्रेनींग कोत्ता हें तुवें केन्ना घेतलां ना ना म्हाका एक दिसता की हांव इस्कलां आसता NCC आहलो NCC सर्जंट हांव लिडर हांवूय आसलो आय वॉज गिवींग ऑर्डर्स ओके हांवें कॅम्प केलें जायती आमचो एक सर आसलो मायकल सर तो म्हाका सांगतालो रुजार तुजो ताळो बरो सुट्टलो तो जाणा हांव कॉलेजीन आसतना आनी इस्कॉलान आसतना ते कमांड दिवपाक तुका ताळो व्हडलोच जाय आसता कितले जाण सो म्हाका तेणें एक हें दिलें दोरयार वच सोपकां फुडें आनी थिंग ऑर्डर्स कर व्हडल्यान ह्यो ताळो भायर सरतलो गेलो सो आय यूज टू डू दॅट हांव वचोन दोरयाचेर परेड सावधन परेड विश्राम दायने मूड बाये मूड हे सगळे ऑर्डर्स करतालो व्हडल्यान थिंग कोण ना न्हू आयकतलो तुका सो ते उद्देशीन म्हजो ताळो दितलो म्हाका दिसलो की सुटला आनी बरो जालो अशें हांव रुजार बाब आतां तुवें इतलीं वर्सां पालकार काडली लोकांन तुका मानून घेतलो लोकांन तुका एप्रिशिएटूय केला आतां लोकांक कितें सांगपाचें आसा तुजें लोकांक सी म्हजें हांव जेन्ना तियात्रान येयल्लो तेन्ना आय वॉज लुकींग फॉर नेम फेम एंड मनी ह्या तियात्रान नेम फेम आहा मनी मातशें उणें आहाय सगळे सक्सेसफूल ना ह्या तियात्रांचेर जायते जाण आपले तियात्री स्पॉट सोडून गाल्फाक गेले लंडनाक गेले हांवें फूल टायम केलो म्हजो कंपनीचो जॉब पासून सोडून फूल टायम केलो सिंगिंगाचेर एक लक्ष मनान धरून की एक लोकांक एक बरो संदेश दिवपाक आनी हांव म्हज्या कांतारांतल्यान लोकांच्या काळजान आहा कित्याक लोकांक हांव एक बरी मॅसेज दिता आनी म्हजी मॅसेज बिब्लिकल कनेक्टेड आहा नॉट फ्रॉम माय मायंड नॉट फ्रॉम एनी मॅगझीन नॉट फ्रॉम न्यूज पेपर्स म्हाका कोण सांगतालो की रुजार तूं जायतो वर्क करता कांतरांक सब्जेक्ट हाडपाक कित्याक डिफरंट सब्जेक्ट एक पाड आमचे तकलेन नासले देखून सब्जेक्ट तूं हाडटा तूं जायते मॅगझिन्स वाचता आसतलो न्यूज पेपर वाचता आसतलो हे आतांचे भुरगे टॉपीक देखून हाडूंक कोणाय मरे तांकां म्हणून लावला म्हाका कोण तेन्ना हांवें ताका सांगलें माय एवरी टॉपीक इज फ्रॉम द बायबल बायबलान हजारांनी आनी लाखांनी टॉपीक आहाय जेजूची शिकवण आहा एक कनेक्ट कर ताका एक स्टोरी टच कर लोकां अटेंशन दिवपाक आनी फायनली ती बायबलाची मॅसेज लोकां मेरेन पावय कित्याक तें सोद आनी तें सोद कोणेच रॉंगूय म्हणूंक जायना आनी कोणूय हें सारकें ना म्हणूंक जायना कित्याक तें बिब्लिकल कोण बायबल वाचता तांकां मेवता ताका लागून जेन्ना कोण एक सिंगर एक कांतार करता एक लोकां मेरेन एक संदेश तो संदेश घडून न्ही घडून हाडलो जाल्यार तो तितल्याच टायमाक आयकतलो आनी लोक कोणशा मारतलो पूण जेन्ना तूं बिब्लिकल कनेक्शन करता देवाच्या उतराक कनेक्ट करता तें सदां काल तोखता आनी तें एवरग्रीन आमी उरत ना उरत ती कांतारां उरतली रुजार बाब हांव आयकोन जाणा तुका त्यो पॉडकास्टाक वो इंटरव्यूआक जायत्या जाणांनी आपयल्लो पूण तूं केन्नाच वचोंक ना सो म्हज्या पॉडकास्टार कित्याक हो क्वेश्चन तुवें करून बरें केलें कित्याक जायते जाण म्हणटाले रुजार कितें रे आमी आपयले तेन्ना वचोंक ना आनी आतां गेलो एक्चुली जेन्ना तूं म्हाका कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना हांवें तुका सांगलें म्हाका ते तेंचे पॉडकास्ट जावं इंटरव्यूज लायक जावंक ना म्हणून कित्याक तितून तुज्या काळजांतलें आतां तो डायरेक्ट दिलसे हो प्रोग्राम आयज तुवें म्हाका चड टायम दिला उलोवपाक
थोडे क्वेश्चन केले आनी वोगी रावला तूं हो प्रोग्राम म्हजो न्हू, हो प्रोग्राम तुजो तुमचो. एक्झॅक्टली आयज जायते एंकर आहाय ते आपल्यागे चड उलयताय, आपल्यागे कनेक्शन कोताय. आतां हांव त्या तियात्रा मेळ्ळो जाल्यार आपल्यागे कनेक्शन, हांवूय मेळ्ळलो, हांवूय आहलोलो तियात्रा अशें. सो आयज हांवें तुगे तो एक तुवें म्हाका एक एपिसोड तुवें म्हाका ना म्हटलें पयलीं, हांवें म्हळें कितलें मागीर तुवें तुजें सांगलें आपण तुका एपिसोड धाडटा तो पळय आनी सांग. तो एपिसोड म्हाका रियली लायक जालो कित्याक हेंच म्हाजें की डायरेक्ट दिल से उलोवपाक तूं त्या गेस्टाक चान्स दिता. ओके. आयज हो डायरेक्ट दिल से म्हणटा तो असोच कनेक्ट जावचो फुडाराक की जे गेस्ट हे सोफार येतात आनी बसतात तांकां आपल्या काळजांतलें उलोवपाक संदी मेळची. रुजार बाब देव बरें करूं, तूं म्हज्या उतराक पाळ दिवन आयलो आनी आमच्या डायरेक्ट दिल से प्रोग्रामान अजुनूय लोकांक सांगता हो प्रोग्राम तुमकां युट्यूबाचेर पळोवपाक मेळटा. चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब. पूण तुका तियात्र कोंकणी फिल्मां पळोवपाक जाय जाल्यार खास करून आमचे परदेसान आसात त्या बाबडे अशे येतात आमची कोंकणी फिल्मां तियात्र पळोवपाक. सुपर 8 OTT चॅनलाचेर पळोवपाक विसर नाका. तर रुजार बाब तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो आनी एक फावटी तुका देव बरें करूं. ती ल्हानशी भेट आमचे कडल्यान डायरेक्ट दिल से तुज्या खातीर आनी देवान तुज्या वावराचेर भरपूर बेसांव हाडची. थँक्यू, देव बरें करूं. आनी एक फावट काळजाची खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा डायरेक्ट दिल से ह्या प्रोग्रामाक. आनी बाब जॉयविनाक स्पेशली ताच्या मनान देवान घातलें हे परीन लोकांच्या तियात्रिसांचे काळजांतलें लोकां मेरेन दवरपाक आनी हो प्रोग्राम वाडो आनी सोडो आनी सगळ्यांक काळजाची खोलायकतान देव बरें करूं. तर तुमी पळयताले चॅनल 8चेर डायरेक्ट दिल से विथ प्रिन्स जेकब प्रोड्यूस बाय जॉयवी. तर मेळोया आमी फुडल्या आयताराक तुजी आनी म्हजी भेट डायरेक्ट दिल से ह्या प्रोग्राम. Viva Goa, viva Teatris.